गोंयांत अतिरिक्त एफएआर म्हणल्यारूच फ्लोर एरिया रेशियो आनी इमारतीच्या उंचाये संबंदी नवे नेम तयार करपाची प्रक्रिया चालू आसा, अशी म्हायती ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगमान उच्च न्यायालयाच्या गोंय खंडपीठाक दिली. नगर नियोजन मंडळान ह्या प्रकरण संबंदी धोरणांत सुदारणा करपाचो निर्णय घेतला. ताका लागून नवे नेम लागू जाय मेरेन अतिरिक्त एफएआर खातीर खंयचेच नवे अर्ज मान्य करचे नात. आदी दिल्ले परवानगी प्रलंबीत याचिकेच्या निमाण्या निकाला प्रमाण उरतली. ह्या प्रकरणात फुडली सुनावणी 29 जुलयाक जावपाची आसा.